म्हज्या मोबायलार एक मेसेज आयली विश्वाजीत राणे हाज्या मोबायलासून मेसेजीन तो म्हणटा म्हज्या फॅमिली मेंबराक अरेस्ट कर. हांव सिनियर सिटीजन, म्हाका मेसेज धाडून धमकी दिता. हाचे हे कितें? तो स्टेट गव्हर्नमेंटाक रिप्रेझेंट करता आनी तो एका गोंयकाराक मेसेज धाडून धमकी दिवप म्हणजे स्टेट गव्हर्नमेंट आपल्या सिटीजनांक धमकी दिता. म्हणल्यार ह्या मनशान आपणाकूच दी आख्खे स्टेट कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स स्टेट गव्हर्नमेंटाक वचन काडटा. असल्या मनशाक कावन्सिल ऑफ मिनिस्टरांक रावपाक दिवपाचें कांय ना, तें तुमी लोकांनी थारावंक जाय आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक थारावंक जाय. दुसरी खबर ताणें कशी धमकी दिला म्हाका. तो म्हणटा हांवें म्हज्या बायलेच्या नांवान खंय सोलर सबसिडी दिताना चॅक घेतली. अरे इतल्या गिन्यान नासलेल्या मनशाक खेडा म्हणटा त्या कॉर्पोरेशनान हांवें केन्ना काम करूंकूच ना. हांव ताजो एमडी केन्ना आसूंकूच ना. ताजो चेअरमॅन आसलेलो चीफ सेक्रेटरी, ताजो व्हायस चेअरमॅन सेक्रेटरी न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी, ताजो एमडी आसलेलो जोगलेकर आनी हांव आसलेलो डायरेक्टर ऑफ न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी. सबसिडी डिस्ट्रीब्यूट केल्या गेडा म्हणटा ते कॉर्पोरेशनान. सो म्हजो रोलूच ना तितून आनी तूं कसल्यो मेसेजी कोणा कडल्यानूच काल म्हाका धमकी दिता. अरे हांव सिजन ब्युरोक्रेट, हांव तुजो क्लार्क न्ही आनी हांवें तुज्या सकल 8 वर्सां काम केलां. तुजी एकूय धमकी हांवें आयकूंक ना. तुजे इतले ऑर्डर्स हांवें डिफाय केल्यो आनी आतां हांव रिटायर जातकूच तूं म्हाका घेवयता. तुका दिसता हांव चुडटाच्या सरपाक दितलो म्हणून. आतां तुवें म्हज्या गोंयकार भावांनो आनी भयणांनो हे विश्वाजिताची तर तुमकां ही स्टोरी सांगपाक लागून 8 वर्सांची हांव नको. ताका दिसता म्हाका गांव सोडून धांवचो पडटलो. हांव डायरेक्टर आसलो स्कील डेव्हलपमेंटाचो. हे नालायक मंत्र्यान डायरेक्टराक गव्हर्नमेंटाचे मोटर आसता भोंवपाक, ऑफिसांत येवपाक, घरा वचपाक, ताणें म्हजे मोटर काडले आनी आपल्या एरोल म्हणटा तो ताज्या ऑफिसान काम करता ताका दिलें चलोवपाक भोंवपाक. आनी ताका हांवें कसो लॉजीन घातलो तो तुमकां खबर ना. हांवें डिपार्टमेंटाची गाडी व्हडली एकूय यूज करूंक ना. दुसरी नॅनो डिपार्टमेंटाचो हांव घेवन भोंवंक लागलो सगळ्याक. हो लॉजीन पडलो. मिनिस्टर म्हजी गाडी घेवन आपल्या ऑफिसार स्टाफाक दिता आनी ताजो डायरेक्टर नॅनो घेवन भोंवता म्हणून काय न्ही. लॉजीन ताणें पत्ती काडली गाडी. गाडी कशी व्हेली म्हजेर भोगलांत घालें. चीफ सेक्रेटरीक ताणें म्हजेर भोगलांत घालून लेटर केलें की हांव गाडी गव्हर्नमेंटाचें परमिशन नासतना बेळगांव घेवन गेला. म्हजी गाडी काडीक पाहिजे म्हणून हांवें ताका चॅलेंज केली. प्रूव्ह कर आनी दाखय. ताजे कडेन अजून घडोवंक ना. हांव रिटायर जाल्यार आतां 3 म्हयने जाले. ताजे कडलो गेलो जाल्यार 8 वर्सां 9 वर्सां जाली. ते कंप्लेन केल्ले ते फॉल्स ताजें अजून प्रूव्ह करूंक जावंक ना. आनी म्हाका आतां धमकी दिता. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता हे मंत्र्याक इल्लीशी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा ती कितें ती शिकय. ताका तर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा ती नाच जाल्यार तो गोंयची जमीन, गोंयचे दोंगर, गोंयची शेतां, गोंयची नद्यो, तळी अशी ताजे हातांत रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाक जाता. आनी दुसरे म्हजे मतदार गोंयच्या भावांनो आनी भयणांनो, जेन्ना कोण मंत्री जाता आनी ओथ घेता, जुरामेत घेता, त्या दिसाक तो सांगता हांव ताचें नांव सुद्दां घेना, सो एंड सो will uphold the Constitution of India and will not disclose any information to anybody. अरे मंत्र्याक ओथ घेतलो तुका खबर आहा जाल्यार तुवें म्हाका मेसेज कशी धाडली गव्हर्नमेंट म्हजेर एक्शन घेतलो म्हणून. हांगा तुवें तुजो ओथ ब्रेक करूंक ना जाल्यार तुवें आतां उडकी मारची पडली ना रेजिग्नेशन दिवन. आनी चीफ मिनिस्टर कसो उबो रावंक शकता. म्हाका काडचोच पडटलो कावन्सिलर ऑफ मिनिस्टरांतलो. असो तर तो म्हाका धमकी दिवंक शकता. मोगाळ भावा भयणांनो चिंतात. परिस्थिती ताज्या डिपार्टमेंटांत काम करता त्या एम्प्लॉइजांची, ऑफिसरांची म्हाका दिसना. कित्याक हांव जाणो कश्यो धमकी दितालो तो म्हाका रातच्या 12 फोन मारतालो. हें कर तें कर. हांव कसो ताका एक दीस हांवें सांगलेलें फुडले फावटी 10 वरांचे रातच्या उपरांत तर म्हाका फोन येयत हांव तुजेर कंप्लेन करतलो म्हणून. ना जाल्यार ताणें ना म्हणचें आनी रिजायन जावचें. इतलो मनीस हो हें सारको. ताका मनीस कोण ना. व्हडले फॅमिलींतलो म्हणटा तो आपूण, व्हडले शिकला म्हणटा तो आपूण. कित्याक उपकारता तुका मनीस कोण ना जाल्यार. आनी हांव असले चुट्टेच्या सापाक आतांच कंप्लेन केला तुजेर. हांवें वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर तुजेर कंप्लेन केला अंडर सेक्शन्स 351, 351(1), 3 and 4. तुजेर 4 सेक्शनाचे अंडर हांवें कंप्लेन केला आनी तें कंप्लेन
ती हांवें एक्सेप्ट केला आनी तर हे कंप्लेन FIR रेजिस्टर जायना जाल्यार हांव हांगा उपासो धंद्याक बसतलो. हांव तुका भिवचो ना. हो गोंयकार मुखार सरला आपले रगत वारोवपाक आनी गोंय सारवार करपाक. तूं म्हाका कितलोच भिवय, तुका खबर आसपाक जाय आशिल्ली अरे बाबा हो आपले 9 वर्सां आयकूंक ना, आपल्या अंडर काम करता तेन्ना आनी आतां भायर सरून आपले धोमक्याक हे तरी दितलो, मत तरी दितलो. कसले धोमके हांवें कितले पयल्यात म्हज्या लायफांत. हांव झगडूंक लागलेलो गव्हर्मेंटा कडेन 2012 जेन्ना बीजेपी गव्हर्मेंट झोट्टेर आयलो तेन्ना सावन म्हाका त्रास करूंक लागले. तुवें म्हाका म्हज्या डिपार्टमेंटान काडलो. हांवें सांगलें तुवें नोट काडूंक पडलो तुका की तुजे कडेन म्हाका डायरेक्टर म्हणून घेवन काम करूंक जायना म्हणून. अरे जायना सोडून वच घरा. तुका कोणें दवरला? तुज्यान म्हणूंक येता जेन्ना तुवें वत घेतला मिनिस्टर म्हणून म्हज्या सांगाता तुज्यान काम करूंक जायना म्हणून. तुवें वत घेतला आपूण काम करतलो म्हणून गव्हर्मेंटाचेर कसो तूं नोट धाडूंक शकता? हे डायरेक्टराक घेवन आपणाचें काम करूंक जायना म्हणून तेन्नाच तुवें रिजायन जावपाचें आनी वचपाचें घरा. मागीर तुवें म्हजेर बोगलां घातलें ती तूं हें जावंक ना. आतांच जाणा जाव आलेश फ्रांसीस दाकोस्ता भायर सरला गव्हर्मेंट सर्विसांतलो. तुज्या अंडर ना, गव्हर्मेंटाच्या अंडर ना. तेन्ना म्हजें तोंड बंद जाल्लें कित्याक म्हाका कंडक्ट रुल्स लागताले. तुवें म्हाका धमकी दिल्ली याद कर चीफ मिनिस्टराच्या सेक्रेटरीच्या कॅबिनात की म्हजे सर्व्हिस बेनिफिट्स तूं दिवचो ना म्हूण. तुका याद ना जे अशोक कुमार सीएमाचो सेक्रेटरी आशिल्लो, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो सेक्रेटरी आशिल्लो, स्किल डेव्हलपमेंटाचो सेक्रेटरी आशिल्लो जे अशोक कुमार. आनी ताच्या चेंबरांत हांव आनी तो आसतना तुवें म्हाका सांगलेलें तूं म्हजें आयकना, तुजो हांव रिटायरमेंटाचे बेनिफिट्स दिवचो ना म्हणून. तेन्ना हांवें तुका सांगलेलें जाता तें कर. हांव रिटायर जालो, म्हाका सगळे म्हजे बेनिफीट मेळ्ळ्या, तुजे कडेन कांयच करूंक जमना. जेन्ना हांव गव्हर्मेंटान तुजे भितर आसतना तुजे कडेन म्हजें कांयच करूंक जमना. अरे पापया आतां हें कित्याक काडटा? आतां हें घेतलें तुजेर. आनी हांव तसलो न्ही. आय एम अ सिजन ब्युरोक्रॅट. आय हॅव दिस, यू डोंट हॅव. Tomorrow at 4:30, I will be going to the door of the Chief Minister with the representation to drop you from the Council of Ministers because you are not fit to be a minister in the Goa government. Either by choice or by law. You have failed both the tests. तुका कायद्यानूय दवरूंक जायना की तूं क्रिमिनल जालो बरं. तूं कितें जालो का? कसो तुका काउन्सिल ऑफ मिनिस्टराक दवरूंक शकता गव्हर्मेंट? आनी तर सीएम म्हजें आयकना रिप्रेझेंटेशन. मागीर हांव गव्हर्मेंटा कडेन वतलो आनी तेरूय पर्यंत तर जायना. हांव कोर्टाचे दार धाडायतलो. पूण मिस्टर विश्वाजीत राणे जी पोदी तुका आहा, जो एरोगन्सी तुका आहा, जे तूं समजो नाका थंय ही धमकी दिली म्हणून हांव तुजे कॅज्युअलिटीत येतलो म्हणून. जे दोतोराक तुवें सांगलेलें आनी सस्पेंड दिवं. अरे पिशा तूं कॅज्युअलिटीत कसो भितर सरूंक शकता? तुका खबर ना कॅज्युअलिटीत कितें तें? यू आर putting life of those patients in danger when you are entering and refusing the doctor. इतले तुका गिन्यान ना. गिन्यान आसतलें तूं कशें? तूं गिन्यान आसलो जाल्यार हें करपाचें न्ही. आतां तुवें तुजेरूच तापट मारून घेतलें. आनी समजुशी ह्या गोंयकाराचें तोंड तूं बंद करूंक शकतलो म्हणून. तूं पयलोय शकूंक ना आनी हांव आतांय शकचो ना. कित्याक हांव हें घेवन काम करिना आनी केन्नाच करचो ना. हें म्हजें प्रॉमिस म्हज्या गोंयकाराक निमाणें सांगता. गोंय राखोवंक हांव म्हजें रगत वारोवंक तयार आहा. हांवें सांगलां पुलिसांक की हो मनीस कितेंय करूंक शकता. हिट एंड रन केस घालून म्हाका मारूंक शकता, एनकाउंटर करून म्हाका मारूंक शकता, किंवा ताचे गुंडा धाडून म्हाका मारूंक शकता. हें हांवें पुलिसांक सांगलां. आनी ताका सांगलां म्हजें तें परसेप्शन जें आसा तें एसेस कर. जाता जाल्यार म्हाका सिक्युरिटी दिवची गव्हर्मेंटान. हांव भिना ताका, पूण म्हजे फॅमिलीक तरी दिवची. कित्याक ताणें सांगलां म्हज्या फॅमिलीक हें करतलो म्हणून. हांव ताजें कांयच भियेना. हांव भायरूच चल्लां गोंय साल्वार करपाक. पूण हातूंत म्हजी फॅमिली येवपाक कसलेंच कारण ना. ताजे फॅमिलीचेर हांव उलोवंक ना, ताजे बायलेचेर हांव उलयलां. कित्याक ताजी बायल इज अ पब्लीक सर्वंट एंड शी इज अ मेंबर ऑफ दॅट बोर्ड, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड. ताका लागून हांवें ताजे बायलेचें नांव घेतलां. हांव एक ब्युरोक्रेट. हांव कितें उलयतां तें म्हाका खबर आहा. असल्या मनशान म्हजे फॅमिलीचेर येवपाचें न्ही. आनी हांव सांगतां म्हाका गव्हर्मेंट सिक्युरिटी दिना देखून म्हाका कोंताक येता. हांव मेल्यार कोंताक येता. कित्याक गोंयकार म्हज्या बाराबोर आसलेले आनी गोंयकार जावन आसा म्हजी सिक्युरिटी. हो विश्वास हांव गोंयकारांचेर दवरून मुखार सरलां. गोंयचें कितें उरलां तें साल्वार करपाक. देव बरें करूं.